राती 2 वरांच्या सुमाराक मावळिंगे एका भुसारी दुकानाक उजो लागिल्ल्यान बरेच लुकसाण जाले। 5 लाखां परस चड लुकसाण जाल्ल्याचो अदमास आसा। दिवचल उजो पालोवपी दळान ताकतिकेन घडणूक थळार धाव घेवन शेजारची घरां आनी हेर दुकानां वाटोवपाक येस मेळयले। केन्ना घडली? कितें कितें हें जालां तुमचें जवळ कितें कसलें शॉप आसलें? जनरल स्टोर कितकेशे लॉस जाता ते आतां 10 तरी जाताले कमीत ते कित्याक जाणा तूं वयले सगळे आमचे सिलींग आसले पत्रेचे आनी नळे आनी हेजे वाश्याचे परत 2 हेजे आसल्यो आमच्यो वुडन फर्निचर 2 आलमाऱ्यो व्हडल्यो ते एक गोदरेज आनी हे 2 रॅक आसले हांगा आनी हांगा टेबल आसलो कावंटर म्हणटा हेजो दुकानातलें सामान सगळें जालें? सगळें जालें आजी सांगलां हांवें पयलींच ते एक्स्ट्रा हाडून दवरलेले। पण सादारण म्हाका एक सांगपाक तुमकां केन्ना कळोवंक जालो? आमकां फोन केलो न्हू आमी थंय आतां चेक पोस्टाचेर म्हणजे खबर न्हू काबार आनी कोणाक कितें जावंक ना सायडीक ना तशें कांय ना ते आमी पंप मारतलो म्हटल्यार आमचो पंप स्टार्ट जायना वायर जोडली फायर ब्रिगेड येवन मातशी लेट येयली 2:33 आमकां फोन आयलो की माळोंगे शॉपाक उजो लागला म्हणून आमी रोखडे टर्न आउट करून माळोंगे गेले तर सातेरीच्या देवळाच्या ऑपोजीट थंय शॉप आसलें ते आनी एटॅच हे आसलें कितें घर आसलें आनी गिरण पिठाची गिरण आसली तर शॉप न्हू ते कंप्लीट म्हणजे वरच पयलीं उजो लागलो आसतलो आमकां 2:33 आमकां हांगासर कॉल आयलो आमी रोखडे 7-8 मिनटांनी थंय पावले पूण थंय वयता जाल्यार तो उजो बरोच पेट्टालो आनी मागीर आमी उजो पालोवपाक स्टार्ट केलो आनी आमकां लक्षांत आयलें की हो एक गाडयेन उजो जावपाचो ना तेन्ना दुसरे आमी वॉटर टेंडर मागिल्ले आनी दुसरे वॉटर टेंडर दोनूय वॉटर टेंडर घेवन आमी उजो पालोवपाक स्टार्ट केली। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी अरुण नाईक।